देव बरी सांस दिव तुम्ही जाणा आसतलेच हो आता प्रोटेस्ट आमचो चालूच आसा आनी की कसले कारणाक लागून आमी कोत्ता पळयतो एक प्रेशियस लँड आमचे हिंगासूर पंचायत गार म्हणून ते बांदून सुद्दा कम्युनिटी हॉला कडेन हो प्रोसेस एक्वायर करपाचो सारको करूंक ना हितून जायतो गोलमाल आसा आनी वसलें प्रेशियस लँड आमी सांबाळूंक जाय ही वसली जमनीक आतां डॅमेज जायत जाल्यार ती इरिवर्सिबल तुज्यान तें एक पाट काँक्रिटायजेशन केलें म्हणटकच बोतलें हँडू करूंक जायना एक पाट डॅमेज केली ती गेली तालिगांव आतां थोडीच जमीन उरल्या फर्टायल लँड लो लायन थोडीच उरल्या जरी तर ही जमीन कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करून आमी काबार करीत फुडें आनी आमकां रावपाचें हिंगासर ना आतां आमकां फ्रेश वारो हो मिरामार सान भितर सोदता पळयतो आनी आमकां गोंयांत सर्क्युलेट जाता तो आनीक आनीक वारो आमकां फ्रेश मेळचो ना एनवायरमेंटाक खूब डॅमेज जातली आतां ह्यो आमची पंचायत आसा ती आनी एम एल ए आसा ते कितें म्हणटात हिंगासर आमी पोस्ट ऑफीस बांदता आनी कन्वेन्शन सेंटर बांदता आनी हेल्थ सेंटर बांदता जायते बांदता इतल्या 18 वर्सांनी तुमकां आतां उगडास आयलो ह्यो वस्तू बांदूंक जाय म्हण हिंगासर 18 वर्सां लागली तुमकां कन्वेन्शन सेंटर गोवमेंटान सांगला आमी दोनापावल बांदता म्हणून हे म्हणटा आतां आमची रीच फटायल सेंट पुरोवन थिंगासर कन्वेन्शन सेंटर बांदता म्हणून पळया ते आतां फादरान सांगला कोंबयेचें गोल्डन बूस तांती घालता पळय तें ते कोंबयेक मारून उडोवंक पडना ते कोंबयेक सांबाळूंक जाय सो बारीक चिंतून पळयात आनी अल्टरनेटीव दुसऱ्यो जायत्यो आयडिया आसा दुसरें लँड आसा दुसरें सोल्युशन आसा पूण हे जबरदस्तीन पुरोवन हिंगासर कन्स्ट्रक्शन करप हे सारकें रॉंग हे आमच्या फुडल्या जनरेशनाक आमी कितें करून दवरूंक जाय आमच्या पुर्वजांनी आमकां जायतें सामान दवरलां ताका शिकप नासलें जायत पूण तांकां जाणवाय आसली तांचे जाणवायेन तांणी ही शेतां आमकां सामान दवरलेलें आसा शेतां म्हणचें कितें पिकावट जाता तुजें वॉटर रिजर्वर तें पावसाचें उदक सगळें सामान दवरता फ्लडींग प्रिवेंट करता तुजें वातावरण बरें दवरता हाजे सगळे प्लस पॉयंट हाजे मायनस पॉयंट कांयच ना तर आमचे लिडर आसा तांणी बरें चिंतून पळोवचें मातशें इंट्रोस्पेक्शन करचें आनी देवान तांच्या मनार कितें तरी बरो हुसवण धाडचो आनी आतां ह्या फुडें लोकांक तांणी स्ट्रीटार येवपाक रस्त्यार येवपाक तांणी वाटावची लोक केन्ना रस्त्यार येता सारको फ्रस्ट्रेटेड जालो म्हणटच लोक रस्त्यार येता नाल्यार कोणाक आपणाचो प्रेशस टायम सिरीज सोडून आपणाचें काम सोडून रस्त्यार येवपाचें कोणाकूच पोशिना देव बरें करूं